सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. एकदां आनीक एक पावट लोकांची व्हड थांडी आसली आनी जेवंक खावंक तांकां तांचे कडेन कांयच नासलें. देखून शिसां कापोवन हाडून जेजून तांकां सांगलें, ह्या लोकांक पळोवन चुरचुऱ्यांनी फोडटा म्हजें काळीज. कित्याक पळयात, आज 3 दीस जाले तीं म्हजे सांगाती आसात आनी जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना. आनी उपाशी तांकां हांव आपल्या घरा धाडीन जाल्यार वाटेर तोकून पडटलीं. तर तांचे भितरलीं कांय जाणां पयस जावन आयिल्लीं आसात. आनी शिसांनी ताका असो जबाब दिलो, हांगासर ह्या पाड जाग्यार खंयचे म्हूण उंडे हाडून तांकां दादोशी करूंक जातलें. आनी ताणें तांकां विचारलें, तुमचे कडेन कितले उंडे आसात? ताणें सांगलें, 7. ताणें लोकांक दोनीर बसूंक लायलो आनी 7 उंडे घेवन आनी देवाक दिनवासून ताणें ते मोडले आनी वांटून लोकांक फुडें दवरूंक आपल्या शिसां कडेन दिले. आनी तांणी ते वांटून लोकां फुड्यान दवरले. थोडीं भोवशीं तांचे कडेन आसलीं. तांचेरूय आशिर्वाद घालून तीं वांटूंक लायलीं. आनी लोक जेवलो आनी दादोशी जालो. आनी उरलेल्या कुडक्यांनी तुकड्यांचो 7 पांटल्यो तांणी भरल्यो. जेवलोलो लोक सुमार 4000 आसलो. आनी ताणें तांकां धाडलीं आनी रोखडोच आपल्या शिसां बरोबर होड्यार चडून तो दालमानपूत प्रांतांत गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, पेरपेत सुकूर सायबीण म्हणल्यार आमच्या जिवाक सूख संतोष भोगता. तिचे पायनेल आमी पळयता तेन्ना आमच्या काळजांत भावात निर्माण जाता. तिचे पायनेल आमी पळयता तेन्ना आमकां उर्बा मेळटा, आमकां नेट मेळटा. आमच्या जिवितांत आमी तिच्या म्हऱ्यांत पायनेला म्हऱ्यांत आमी नदर घालता तेन्ना आमी संतोशान भरता, दादोशी आमी जाता. माय मारयेचें हें पायनेल, हें चित्र आमी पळयलां आनी आमी पळयता. पूण आज आमी अदीक लक्ष आमचें ह्या पायनेलाचेर केंद्रीत करुया, फोकस करुया. आनी मागीर मातशा फोकस करून त्या पायनेलांत कितें आसा, कितें समजणी आसा, ही आमी थोडक्यांत ही समजणी थोडीशी घेवया. पयले सुवातेर आमकां ह्या माय मारयेच्या पेरपेत सुकूर सायबिणीच्या चित्रांत आमकां कितें तरी बरयल्लें
अक्षरां अशीं मेळटात. ही अक्षरां कितें? ग्रीक भाशेन बरयल्लीं अक्षरां तीं. आनी ताचो समज कितें? मॅरी मदर ऑफ गॉड. आमी ही परब 1 तारखेरूय संभ्रमल्या न्हू. 1 तारखेर ही परब आमी संभ्रमल्या. आतां ह्या पायनेलाच्या उजव्याक आनी दाव्याक कोण मनीस कशे आसात न्हू, अशी कुंगुटी करून आसात ते. एके बाजूक आसा मायकल आनी दुसरे बाजूक आसा गॅब्रियल. पूण तांच्या हातांनी कितें तरी आमकां दिसची पडटा. गॅब्रियल आपल्या हातान घेवन आसा जो खुरीस आसा आनी खिडे आसात ते घेवन आसात. आनी मायकल घेवन आसा जो बालो आसा, जेजूक तोपलोलो तो बालो, आनी मागीर तो स्पॉन्ज आनी कांट्याचो मुकूट. आतां हें कित्याक लागून आसा काय? आनी जेजूची जोतीं मातशा तुटिल्ली अशी आसात न्हू, ती सांडलोली कशी जाल्ली आसात, सारकी नात ती. तेजी जोतीं, तेजी सँडल्स आसात तीं मातशा दुसरेच अवस्थेंत आसात. खरें म्हणल्यार ही चित्रां आसात ती मायकल आनी गॅब्रियलाची चित्रां. जेजूच्या मनांत तो विचार आयिल्लो आसा. कितें विचार? खुरीस आपली वाट पळयता, कांटे आपली वाट पळयता, कांट्याचो मुकूट आपली वाट पळयता, कुरीस आपली वाट पळयता, बालो आपली वाट पळयता. हांवें हें सगळें सोसूंक जाय, हांवें हें सगळें सोसूंक जाय. इट इज कंटेम्पलेशन. इतले भुरगे पिरायेर त्याच्या मनांत हो विचार आसा, हें सगळें हांवें करपाक जाय. आनी ताका लागून हो भुरगो जेजू हें मनांत घेवन धांवता. आनी धांवता आसतना सँडल ताचे मातशा घुस्पता. आनी आपले माय मारयेचे, आपले आवयचे उंटयेंत तो बेता. आनी माय मारिया तिचे हात आमकां पळयले जाल्यार तिचे हात व्हडलो हात दाखयल्लो आसा चित्रांत. आनी मागीर जेजू तिचो ताचो ल्हान हात आसा. माय मारिया तिचो हात व्हडलो दाखोवप म्हणल्यार हांव तुका शेकाय दिता, भिनाका पुता, तुज्या लागीं सगळें जातलें. यू वील एबल टू फेस इट. ताका घोटाय शेकाय दिता. माय मारीचे दोळे पासून तुवें व्हडले अशे दाखयल्यात. आनी कित्याक लागून दाखयल्ले आसा? आय कॅन सी युअर ट्रबल्स, आय कॅन सी युअर पेन्स, आय कॅन सी युअर सफरिंग्स. असली आवय ती. पेरपेत सुकूर सायबीण म्हणटा तेन्ना ती मोगाची सायबीण, ती दोयाळपणाची सायबीण. हें चित्र आमकां पेरपेत सुकूर सायबीण म्हणटा तेन्ना ह्या चित्रांत अशे तरेन ही समजणी आसा. आनीकूय जायती समजणी आसा, पूण आयच्या दिसाक ही इतलीच समजणी आमकां पुरो. तातूंतल्यान आमी काडलां तें तिचो हात व्हडलो आसा आनी तो दुसऱ्यांचे गरजेक पावता. तिचे दोळे कश्टोतोल्यांक पळयता आनी दुसऱ्या सोबें मोग दोयाळपण वांट्टा.
भोव करून आकांताक सापडलेली आसात, गोरजेक सापडलेली आसात, पूत पासून तिच्या उंटयेंत वयता. हीच ती शेकाय, होच तो आला शिरो. असले माय मारयेची आमी भक्ती करता, तिच्या नोवेनांनी आमी वांटो घेता आनी आमचो भावात अदीक अदीक मजबूत करूंक आमी वावुरता. आयच्या शुभ वर्तमानांत पळयत जाल्यार जेसू चुरचुऱ्यांनी रडटा आनी ताचें काळीज अदीक अदीक लोकां सोबें एक दोयाळपण दाखयतलें काळीज, मोग दाखयतलें काळीज आनी लोकांचे आस्कार सुस्कार समजतलें काळीज थंय आमकां मेळटा. खरें म्हणल्यार ते पाड जाग्यार कांयच नासलें आनी कितें उणें मेळटलें म्हूण थंय बरवसोच नासलो. पूण जेसू जंय कांय ना थंय सगळें करपाक ताका तांक आसा. ही कॅन वर्क वंडर्स, ही कॅन परफॉर्म मिरेकल्स. ताच्यान हें घडटा आनी तो घडो सारकें करता. आमकां दिसतलें आतां कांय ना, आतां कांयच ना, आमच्या लागीं जावचें ना. पूण जेजू जेन्ना आमच्या जिवितांत आसा, जे थोडें आसा ते पासून खूब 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 जावपाक पावता. आमच्या जिवितांत जेजू आसप गरजेचें. आमच्या आकांता वेळार, आमच्या कश्टां वेळार, आमच्या उणेपणा वेळार, आमचे कडेन कांयच ना त्या वेळार पासून सगळें बरें जातलें ताचेर पातयेवन ताणें स्वर्गाक दोळे लायले आनी ते आशिर्वाद घालून उणें वांटले आनी वांटले उपरांत सगळीं जेवलीं, दादोशी जालीं आनी दादोशी जाल्या उपरांत पासून सरप्लस आनीक उरलें. म्हळ्यार हो आशिर्वाद पळयात. ह्या आशिर्वादान सगळ्यांची भूक मारली इतलेंच न्हय, आनीक पासून सरप्लस उरलें. म्हळ्यार जेजू, प्रेझन्स ऑफ जीजस हें कितें? कांय ना थंय पासून ताचेर विस्वास दवरात, बरवासो दवरात, तो सगळें बरें करतलो. ताचे कडेन दोयाळपण आसा, ताचे कडेन मोग आसा, ताचे कडेन शांती आसा, ताचे कडेन सवस्काय आसा. होच तो माय मारयेचो पूत, जाच्यो वाणो सुटल्यात, ताचेर आकांत कापेरो आयिल्लो. आपूण हें भोगपाक जाय, सोंसपाक जाय, आपूण हें सगळें म्हाका रावता. पूण ताणें लोकांच्या जिवितांत सुर्गीची सुखां ताणें दोतोरेर हाडून सोडलीं. सगळ्यांक बरें करचें, भुकेल्ल्यांची भूक मारची, भुकेल्ल्यांक जेवण दिवचें, तानेल्ल्यांक पिवण दिवचें, विंगल्यांक न्हेसोवप दिवचें, पिडेस्तांक तांकां पेकोवणी दिवची. सगळे तरेचें हें बरेंपण ह्या सोमी जेजू क्रिस्तान केलें. ताका खुंयसान मेळ्ळें? माय मारये कडल्यानूच ताणें घेतलें. माय मारयेचो पूत, एके आवयचो पूत कशे तरेन ह्यो मिलाग्री ओचोऱ्यां करता तो पळयात. आज आमी ह्या नोवेनांत वांटो घेता आसतना तुवें हांवें कितें करचें काय? तुका म्हाका कसलो संदेश आसा काय? पयले सुवातेर माय मारयेचो हात पळयात. व्हडलो हात आसा आनी मागीर जेजूचो ल्हान हात आसा. आमच्या समाजांत व्हडले हात आसलेलीं मनशां आसात, जांच्या लागीं ओगळें आसा, सुबेज आसा. पयले वाचपांत आमकां मेळ्ळां तें. तांच्यांनी दुसऱ्यांचो हुस्को करचो, जाचो हात ल्हान आसा तांचो हाताक पावचें, तांच्या गरजे वेळार पावचें. अशे तरेन देवाची कृपा तुमी घेवंक पावतल्यात. माय मारयेनूय हेंच केलें. आपल्या पुताचो हात ल्हान जाल्लो तेन्ना ताच्या आकांत आयिल्लो, कांपेरो आयिल्लो, ते वेळार ती ताका आपले उंटयेंत घेता. आमी आमच्या जिवितांत अशें करपाक ती आमकां देख जाता.
माय मारिया तुवें सगळें पळयता तिचे दोळे व्हडले आसात. ती आस्कार सुस्कार पळयता कोण कितें कितें आसा ती, आनी शाश्वत आदाराची माय ती, थांबून आसतना आदार दिवपी ती. खंय कितें कमी पडटा, खंय कितें उणें पडटा, कोणागेर जे काना गांवांत जेन्ना लग्नाक सोरो उणो जालो ती हुस्क्यान भरता. दोळे तिचे व्हडले, दुसऱ्यांच्या गरजांक पावपी, दुसऱ्याचे सेवेक धांवपी, अशे तरेची ही आमची माय आसा. तिचे कडेन मोग आसा, तिचे कडेन दयाळाय आसा. आमी तिची भक्ती करता जाल्यार तिच्या पावलांनी आमी चलूंक नाका काय? आमचेय दोळे आसात आमकां देवान दिल्ले. केन्ना केन्नाय आमकांय दिसती पडटा कोण कश्टवता तो, बरें जालें तें कश्टवता तो अशें आमी म्हणटा काय? वो ताच्या गरजांक आमी पावता, ताच्या कश्टा वेळार आमी पावता. आमकांय दोळे दिल्ले आसात दुसऱ्या सोबें दयाळपण वांटूंक, दुसऱ्या सोबें मोग वांटूंक. बरेंच जालें तसोच कश्टव अशें आमी भितरल्यान भितर म्हणून आमीच सारकी खुशाल जाता काय? ह्या प्रश्नाक हांवें जाप सोदची आसा. आनी भोव करून जेन्ना उंड्यांची खबर, उंड्यांची मिलाग्रेची खबर करता तेन्ना आमचे कडेन कांय ना जाल्यार पासून जेजूचेर भरवंसो दवरप हो अदीक गरजेचो. आमच्या कांय न्हयपणांत तो सगळें करून दितलो अशे तरेचो भरवंसो आमकां थंय मेळटा. केन्ना केन्नाय आमकां दिसता सगळें संपादलें, पूण ना, सगळें संपादूंक ना. तें जेजू आमचे कडेन आसा जाल्यार तो रिकामें आसा तें बोल्लोलें करतलो आनी ओतोसोर बोल्लोलें करतलो. अशे तरेन ताका पदवी आसा. ह्या जेजूचेर आमचो भरवंसो दवरप अदीक गरजेचें. तर हेच तरेन आमची पावलां मारप, हेच तरेन आमी आमचें जिवीत जिवप म्हणल्यार माय मारयेची देख घेवप. माय मारिया मोगान जियेली, दोयाळपणान जियेली, ते भाशेन तिच्या पावलांनी आमी चलूंक पावतले. हांव तर अशेंच करूंक ह्या पवित्र मिसांत आमकां जेजूची कृपा आनी बळ सगळ्यांक मागून घेवया अशें सांग.